आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. माय मोगाचो येवकार तुमकां सगल्यांक ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. तुमची खाजगी मागणी तेसां आसत ती मनांत धरात आनी ह्या मिसान वांटो घेतना भोक्तीपणी आमी आमचें सगळेंच जिवीत जेजूक भेटोवया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं तुमचेय सगळें आसूं. भयणीनो आनी भावनो, खूब पाटी जेन्ना आमच्या जिवितांत सगळें बरें आसता तेन्ना आमी देवाक आर्गां दिता पूण देवाकूय विसरता आनी आमकां दिसता की आमीच हें सगळें केलेलें आसा म्हणून. पूण जेन्ना आमचेर वोदरूश येता तेन्ना आमी देवाक उलो मारता आनी देवाक उलो मारीत रावंक जाय आमी. कित्याक खूब पाटी देंवचार आमकां वायटांतलो सोडिना, तो आमकां वायटांतूच दोत्ता. पूण असल्या वेळार आमी ताका चिटकोन रावंक जाय. कित्याक भायल्या वस्तूंक न्हय पूण तो आमचें सगळें आसा ताचे बरोबर आमचें जिवीत सारीत रावंक जाय. खूब पाटी आमकां पातकांतली सुटका मेळो ना पूण आमी देवाक चिटकोन रावंक जाय अशें आमकां आयचें दुसरें वाचप सांगतलें. ताचेर आमी विस्वास आनी बोरवांसो दवरूंक जाय. अशें आमी करूंक ना जाल्यार आमी देवाचें बोगसणें मागया. सगळीं जाणां दोळे धांपया आनी काळजांत थावन आमच्या पातकाची दूख धरून ताचें बोगसणें आमी जोडया. सर्वेस्परा, आमची काकलूत कर कित्याक तुका आमी ओकमान केला. सर्वेस्परा, तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी दयेन आमची सोडवण कर. सोरपो दितात देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, वाट चुकलेल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार पोत्तून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर कोत्ता तें धरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आमी आतां आयकोया. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. इस्तेव कुरपेन आनी बोळान भरोन लोकां मदें व्हडल्यो खुणां आनी विस्मितां करतालो. मुक्त जाल्लेल्याच्या म्हणलोल्या देवस्थानांतले थोडे जाण तशेंच कांय जाण सिरेनकार आनी आलेक्झांड्रियेकार आनी त्या भायर सिलिसियाचे आनी आसियाचे थोडे जाण उपरासले. ते इस्तेवा कडेन वाद विवाद करूंक लागले पूण तो जाणवायेन आनी आत्म्याच्या बोळान भरोन उलयतालो देखून ताका फुडो करूंक तांचे लागीं घोडो नासलें. त्या पासत ताणें गुप्ती थोड्या मनशांक लोच दिली आनी तांकां अशें म्हणूंक शिकयलें, ओ मोइजेसाचेर आनी देवाचेर निंदा उलयता तें आमी आयकलां. अशें ताणें लोकांक आनी जाणट्यांक आनी शास्त्रांक फुलयलें आनी ते सगळे आयले आनी इस्तेवाक धरून
ताणें महाधर्मसभे मुखार व्हेलो आनी थंय अशें सांगूंक ताणें लोटीक साक्षीदार तयार केले. ह्या पवित्र जाग्याचेर आनी समृद्धीचेर हो मनीस आड उलयताच आसा ताणें अशें म्हणलोलें आमी आयकलां, नाजरेचो जेजू ह्या पवित्र जाग्याचें निसणटण करतलो आनी मोइजेसान दिल्ल्यो रिती रोविश्यो बदलतलो. आनी ताचेर नदर मार जाल्यार महाधर्मसभेंत बसलोले तांकां ताचें मुखामळ एका देवदूताचें मुखामळ कशें दिसतालें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस्त. नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस्त. राजकुंवर म्हजे विरुद्ध येवजूंक बसल्यार पर्यान हांव तुज्यो आज्ञा नियाळीत रावतलों. तुजे निवाडे म्हजो संतोश, तुजे कायदे म्हाका बूद दिता. जबाब नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस्त. म्हजी चाल तुजे मुखार वळखतलो आनी तुवें जाप दिली. आतां तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय आनी तुजी ओचोऱ्यां मनांत घडोवन नियाळटलो. जबाब नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस्त. फोटकिऱ्या मार्गावेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी सुमूर्त म्हाका शिकय. विस्वाशीपणाची वाट हांवें विचून काडल्या. तुज्याच निवाड्यांक आशेतां म्हजें काळीज. जबाब नितळ निर्मळ जिविताची खरेंच सुकेस्त. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. हुंड्याच्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सोदता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसूं. तुमचेंय सोवें आसूं. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुमया. दुसऱ्या दिसा थंय एकूच ओडें आसलें आनी जेजू आपल्या शिश्यां सांगाती त्या ओड्यार चडूंक नासलो. पूण फकत ताचे शिश्य गेल्ले म्हूण पलतडी रावतल्या लोकांन पळयलें. तिबेरियसाच्या थावन आनीक ओडीं ताणें उंडे खेल्ले त्या जाग्यार लागीं पावलेलीं. जेजू थंय नासलोलो आनी ताचे शिशूय थंय नासलोले म्हूण ताणें देखल्या तेन्ना तो लोक ओड्यांनी चडून जेजूचे सोदीक काफारनाम आयलो. तो आनीक तोडीर मेळ्ळो. तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, गुरुजी तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, तुमी खुणां देखल्यो म्हूण न्हय बोगोर उंडे खावन दादोशी जाल्यांत देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यांत. खावन सोदता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवं नाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तोखता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण बापान खूद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून ताका म्हणलें, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात. हेंच तें देवाक जाय तें काम. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, ह्या दुसऱ्या वाचपान आमी कितें आयकता?
आमी पळयलां की जेजून त्यो 5 मासल्यो 5 उणे आनी 2 मासल्यो घेवन लोकांक भरपूर जाय तितलें जेवण दिल्लें आनी तीं दादोशी जाल्लीं आनी तीं घरा गेलीं. पूण जेजू मागीर दोंगरार गेलो आनी मागण्यांत रावलो. आतां तीं दुसऱ्या दिसा ताका परतून सोदूंक आयलीं. पूण कित्याक लागून सोदूंक आयलीं? ताची शिकवण आयकल्लें म्हणून न्हय, पूण ताका आनिकूय खांक मेवतलें म्हणून. खूब फाटीं अशें जावंक शकता की आमी देवा फाटल्यान वेता फकत आमकां कितें जाय म्हणून. आतां तसलें न्हय. आमी ताची सोशी कित्याक लागून येवंक जाय? जें सोरान तसलें जेवण तो आमकां दिता त्या जेवणाक आमी आसूंक जाय. म्हणचें कितें? म्हणचें देवा बरोबर आमी रावंक जाय. देव आमचे बरोबर रावता आनी तें म्हत्वाचें. ताचे बरोबर आमी आमचें जिवीत सारलें तर बाकीचें सगळें आमकां मेळटलें. अशें म्हणून आमकां जेजून शिडकायल्या. एक फाटीं अशें घडलें. एक कुटूंब दादलो खूब वावुरतालो. देवान ताका कला दिल्ली आनी तो एकदम प्रसिद्ध जालो. पूण त्या कामान वावर कोत्ताना घरचो मातसो ताणें परामर्श केलो ना. आपल्या वावरानूच तो उरलो. पूण घरा ती बेजार जाली. कित्याक तो येतालो आनी परतून वेतालो. हे भाशेन शेवटी कितें जालें? ती ताका सोडून गेली. आतां तो घरा येवंक लागलो. पूण आतां कित्याक म्हणून वावुरता तो? तो वावुरतालो घरनी पासत आनी भुरग्यां पासत. पूण आतां ती गेली म्हणटच ताच्या जिवितान एक उणीव कशी जायली, एक एकसूरपण कशें आयलें आनी ताचो वावरूय ताका कोरिंग ना सो दिसूंक लागलो आनी ताणें तो वावरूय सोडलो. आनी हे भाशेन तो संकश्टान पडलो. मागीर ताका दुयेंसां जावंक लागलीं. एका दुयेंसा फाटल्यान दुसरें आनी ताची सावथ भलायकी अदीक आनी अदीक वायट जायत घेताली. पूण एक मात्र ताणें सोडूंक ना. देवाचेर विस्वास ताणें सदांच दवरलो. ताका समजना कितें जालां पळय तें. पूण असले स्थितीन इतली ताची परिस्थिती वायट आसा पूण ताणें देवाक सोडूंक ना. तो मरणाचे तोडणीर आसा पूण देवाक बिलकूल सोडिना. आणेन आपल्या जिवितान खरेपणी ही जेजूचीं उतरां पाळलेलीं आसा. हिंचेच वस्तूक न्हय पूण देवाकूच तो चिटकोन रावला. बाकीचें सगळें ताचें सुरशिल्लें गेल्लें आसा. इस्तेव आयज आमी पळयता देवाच्या बळान शक्तीन जाणवायेन बरोवन देवाची उदर तो परगडटालो आनी ह्या पासत दुसरे ताची निंदाच करीन न्हय पूण ताका नाकारतालेत आनी ताका मारून काडून उडोवंक सोदताले आनी हाका लागून फटकिरी गोवाय ताचेर दितालेत. तरी पूण ताणें आपलें भितरलें अंतस्करण सगळो देवा बरोबर धरून हें सगळें घडटा आसतना तो इतलो पोरजोळटालो की तांकां तें सगळ्यांक जाणांक दिसलें ताचें रूप एका देवदूता सारकें आसलेलें. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, असलोच बेस आमी घेवया. आमी सगळीं जाणां हिंचेय परिस्थितींत हिंचेय स्थितींत कसल्याय संकश्टांनी जेजूक एकठांय रावया. तो आमकां सोडिना, आमी ताका सोडची न्हय. आनी हे भाशेन कितेंय घडो आमी सारकीं भितरल्यान शांत आसतल्या, गोठायन आसतल्या, घोडेक भायल्यान सगळें सारकें ना पूण भितरल्यान शांतीन आमचें जिवीत सादतल्या. असले आमचें सगळें घडच्याक सदांच मागण्यांत रावया. म्हणजे आमचो संबंद देवा बरोबर. हो संबंद सगळो ताचो आमचे बरोबर आसा सुस्कारांतल्यान. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना आमी जिवितान बरोवन येता. सुस्कार भायर सोडटना आमचे भितर आहा तितलें भायर काडून उडयता. पूण हे भाशेन तर आमी चिंतीत जाल्यार हे मागणें खरेपणी फायद्याशीर आमकां पडटलें. सगळीं जाणां आमचे हात जोडया.
दोळे बंद करुया, पाट स्ट्रेट दवरया आनी प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजूचें बरेंपण आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत भरोन येता ताचो अणभव घेवया. आनी सगलें आमचे भितर आहा तितलें जेजू सवें आसा. सुस्कार भायर सोडटना ताच्या नांवांत आमी तें भायर काडया. जेजू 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 जेजू. आनी हे परी सगलें भायर सरलें की ना ताचेर तो आशिर्वाद घालून बरें पळय तें अदीक बरें करून दितलो. वायट आहा तें काडून आपलें बरेंपण आमचे सवें भरून काडटलो आनी सगल्या संकश्टांक आमच्यान फुडो दिवंक जातलो. कित्याक भितरल्यान जेजू बरोबर आमचें जिवीत सारलें म्हणटोच स्वर्गार तशें संवसारांत आमचें सवें घडटलें आनी जेजूचें जिवीत आमचें सवें अदीक आनी अदीक घडोन येतलें. ताचें जिवीत तशेंच तो बरें करतालो पूण ताका मारून उडयलो, काडून उडयलो, पूण तो आजुनूय जिवंत आसा. ताचे बरोबर आमी जिवंत रावया. आनी हे मागणें जी ह्या दिसांनी संकश्टान पडिल्लीं आसा तितल्याय पासून आमी तें देवा बापाक उबारुया. सोरपोदेदारा आनी काकळुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरोणकोणा खाल जिवंक हे पिडेक लागून दोगडोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेचे बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भेटवणेचें आतां मागणें आमी घेवया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रित्मीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. देवाचो पूत मनशा सोयबाचो भागीदार जावंक पावलो. तशेंच ह्या उदकाचे आनी धाकांचे खुणे वरवीं आमी ताच्या देव सोयबांत वांटो घेवंक पावूं. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. सोरपोदेदार देवा, ल्हानवीक मनान आनी पातकांची दूख धरून हें बलिदान तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या आनी आमच्या पातकांतली आमकां सुटय. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव व्हडत्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा,
दुंपावरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो पोरमोळ तुजे मुखार चडूं दी. ओतम्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक कोणवाळायेन आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोव्या आसूं, तुमचेय सोव्या आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काली आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारुती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो, आनीक तो मरो ना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेची सोल दोलबार निरोंतरी गायतात तुजे मुखार, पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवेन येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साश्णीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. ह्या वेळार 2 लाख लोक ह्या संवसारांत अंतरलेले आसात. तितल्याय पासत आमी मागोत आसा. आनी जीं कोण मरणाचे तोणीर आसात तांकांय आमी आमच्या मागण्यांनी दवरया. आमा समेस्तां पासत आमी समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन झुजे, भाग्योन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर, भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा बरोबर, भाग्योन झुजे वाजा बरोबर,
सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजू आमकां केन्ना सोडिना. तो आमचे बरोबर आसा. तर आमचे बरोबर रावन तो आतां आपल्या बापायक हें मागणें म्हणटा. कित्याक आमी सगळे ताचे सांदे, तो आमचो मस्तक. तर ताका एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्यान भरोन सगळीं आमचीं त्या सामानान धरून आतां बरोबर म्हणया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां बोगोस. आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्व पातकांतलीं सुटोय आनी सोर आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक पडलें आनी आतां आमकां ह्या मिसान वांटो घेतल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं, तुमचेय सोवें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. हें मागणें आतां आमी जेजूक म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो कदींच कोडसरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
ह्या मागणांतल्यान आमचें आख्खेंच भितरलें आनी भायलें जिवीत जेजूक आमी समोर पळोवया. घे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें. तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. देवा, आमच्या सुर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जिवणपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या स्वयंबाक तूं ओकोद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार कोत्ताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची गोठाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत चोडय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सगल्यांक तुमकां देवाचें बरेंपण आवडेता. तुमी दर दिसा ह्या मिसान वांटो घेतात. बाग्योन फ्रांसीस शावेर गोंयचो सायब तुमकां सदांच बरेंपण दीत आसा आनी दितलो. आनी तुमी वांटो घेतला म्हणटच अदीक तुमकां ताचें बरेंपण फावो जातलें. पूण आमकांच न्हय, आख्ख्या संवसारा पासत आमी मागता आनी आमकां हे पिडेंतली काड म्हणून. पूण तितलेंच न्हय, आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक जेजूक मानता तसलें ह्या फुडें माणसाक आमी ही कृपा मागया. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं, तुमचेंय सवें आसूं. आनी सोर पोदेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाग्योन फ्रांसीस शावेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखतलें आनी सांबाळलें. हाल्लींच कोवीड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसऱ्या खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन तें शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. San Francisco Xaviera, tuji kudu goya shara, tu Jezucia soinica, sodans zoitivon kor maka. Tu Jezucia soinica, sodans zoitivon kor maka. San Francisco Xaviera, tuji kudu goya shara, tu Jezucia soinica, sodans zoitivon kor maka. Tu Jezucia soinica, sodans zoitivon kor maka.